सगळ्यात ब्लेसिंग टाईम मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो, जानेवारीची 8 तारीख ब्रेस्तर 2020 आणि दिसपोटच्या मिसाचे वसपा आणि कीर्तन. आज आम्ही सान पीटर थॉमस कर्मेलित अध्यक्ष यांचे स्मरण करता. पहिले वसाप जो आमच्या पहिल्या पुस्तकांतले अध्याय 4 ओळ 19 तशेंच अध्याय 5 ओळ 4 मोगाचे न्हू. देवान आमचो पयलो मोग केलो देखून आमी मोग करचो. कोणी जर हांव देवाचो मोग करता म्हणून आपल्या भावाचो द्वेश करता तर तो फटकिरो. आपणाक पळोवंक दिसता त्या आपल्या भावाचो तो मोग करिना जाल्यार आपणाक दिसनासलेल्या देवाचो ताणें मोग करचो कसो. निजायकी क्रिस्तांस दिल्लो उपादेश हो. जो कोण देवाचो मोग करता ताणें आपल्या भावाचोय मोग करूंक जाय. जेजूक क्रिस्त म्हणून वळखता तो हर एकलो देवाचो भुरगो. जो कोण बापायचो मोग करता तो भुरग्याचोय मोग करता. देवाचो मोग करतना आनी ताचे उपादेश पाळटना आमी ताच्या भुरग्यांचोय मोग करता म्हूण रुजवात दिता. आनी देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताचे उपादेश पाळचे. ताचे उपादेश तितले कठीण न्हय, कित्याक देवाचे भुरगे सकट संवसाराचेर जायत व्हरतात. संवसाराचेर जायत म्हळ्यार आमचो भावार्थ. देवाचे हुतात्मे, देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडटा सर्व राष्ट्रां. देवा, नितिवान फैसलाचे देणे तुज्या राजाक पाठय. रायकू अर्जा नसलेल्या ताका न्याय करचो अधिकार दी. अशें तो तुज्या परजेक नितीन सांबाळूंक दुबळ्या दात्यांक न्याय नितिकार चलोवन व्हरूंक. श्लोक. तुज्या मुखार सर्वेस्परा सरपडटा सर्व राष्ट्रां. शिंत्रतांत्र्यांक आनी जुलुमीक सांपडल्यांक तो सोडयतलो. तांचे जीव ताच्या दोळ्या मुखार मोलादीक जावन आसतले. कळनासतना ताचे खातीर मागणी वयर सोडूंक आनी दिसान दीस देवाचे आशिर्वाद ताचेर दिवूंक. श्लोक. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडटा सर्व राष्ट्रां. ताचें नांव सदां काळ बाळूंक, ताची कीर्त सूर्य आसता पर्यंत गाजोवंक. सर्व जनांगा तो सदैव म्हणून वाखाणूंक. ताका लाभलेले आशिर्वाद आमचेरय पडो म्हणून ती प्रार्थोवंक. श्लोक. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडटा सर्व राष्ट्रां. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक, बंदनेंत आसलेल्यांक सुटका प्रसारूंक म्हाका धाडला. हालेलुया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 4 ओळ 14. उपरांत जेजू पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन बरोवन गलिलियाक फाटी आयलो. ताच्या विशयान ती खबर भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी गजली. तो तांच्या सिनागोगांनी शिकयत गेलो आनी समेस्ता ताका नांव वाडूंक लागली. अशें आसता जेजू नजरेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले सवये प्रमाणे साबाताच्या दिसा तो सिनागोगान भितर सरलो. थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावताच ताका इसाइया प्रवादीच्या पुस्तकाचो कवळो हाण दिलो. तो ताणें सोडयतना अशें बरोवन आसतलें ताका वाचूंक मेळ्ळें. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदनेंत आसलेल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, दणसतल्यांक सावकासाय बसोवंक आनी सर्वेस्परांक दया माया दाखोवचे वरस पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला. वाचून सतत पुस्तक कवळ सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें फाटी दिले आनी तो बसलो. ते आसलेल्या समेस्तांचे दोळे तांचेर कसून आसता तो तांचे लागीं म्हणालो, आतां तुमी आयकल्लें हें पवित्र पुस्तकाचें वचन आयच्या दिसाक खरें जालें. थंय आसलेले सक्कडी ताचे शिफारस फुलोवंक लागले आनी ताच्या तोंडांतली भायर सरतली ती आपुरबायेची उतरां आयकून विस्मीत जातले. देवाचे उदार हे. ओकानी तुका क्रिस्ता.